Arada Svadi Sacramenta Arada Arada Svadi Sacramenta जिविताचो बुडो तूं आमकां मोगाचो ग्रस तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो जिविताचो बुडो तूं आमकां मोगाचो ग्रस तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो तुजो सांगात आशेतांव तुजी कृपा लालेतांव तुजो सांगात आशेतांव तुजी कृपा लालेतांव हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी अत्रेकतांव आराधन आराधन स्वादी सक्रमेंता आराधन स्वाधी सक्रमेंता संसारा सोबूस वाढतो आमकां ओळोसो समाधानेसो प्रकाश पाकोसो संसारा सोबूस वाढतो काळोख धांवडावसो समाधानेसो प्रकाश पाकोसो तुका मेळो काशेतांव आत्मीक सकत लालेतांव तुका मेळो अत्रेकतांव आत्मीक सकत लालेतांव हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकतांव आराधन आराधन स्वाधी सक्रमेंता भक्ती मोणा कलत्या कलसा करतांव तुका करतांव तुका नमन आराधन आराधन भाधी सक्रमेंता भक्ती मोणा कलत्या कलसा करतांव तुका करतांव तुका सोम्या जेजू तूं आमचे संगता क्रॉस या आल्तारेर हजर आसाय म्हूण खऱ्या भावार्थान आमी पाती येताव तुज्या शारिरीक सारके ह्या संवसारान आमकां खंयच पळोवंक मेळना बगार ह्या आल्तारेर ह्या पवित्र सक्रमेंतान हो जावन आसा आमचो गूण भावार्थ तुका आराधन करूंक आमी हांगासर आयल्या आमच्या परमीत मोगान नव्या संवसारा पासून मोडलोलो कोरो उंडो तूं जालाय आमच्या खातीर आमच्या मोगा खातीर आमकां दर्शन दिवच्या खातीर आमचे कश्ट व्हडले पिडा शिडा पयस करचे खातीर आनी ते सोसूंक सकत दिवच्या खातीर तूं ह्या उंड्याच्या रुपार आमचे मुखार आसाय तुका सगळोच आमकां दिवन आमचें जिवीत तूं जालाय हे जेजू आमच्या आत्म्याचें कान जाल्ल्या तुका आमी वंदितांव आमी तुका आराधन करताव ह्या संवसाराक येवन आमचे मदें तूं रावलाय इम्मॅन्युएल जालाय देखून आमी तुका आराधन करताव तुज्या पयल्या सिसांक तुवें म्हळें येया आनी पळया आज तुज्या आपोवण्या पाळो दिवन आमी हांगासर आयल्या तुमी कश्टांतल्यान वजन वयवेतल्यान म्हजे सरशी येया हांव तुमकां विशेव दितलो
तुज्या सरशी येवन ह्यो थोड्यो घडयो तुज्या सांगाता करसूंक आमी हांगासर आयल्या आमकां फोव केल्ल्या व्हडल्या सांत आंतोनी पासत अर्गां दिवंक आमी मागले सौर उपकार आमकां दिल्ल्या खातीर अर्गां आराधन पटोवंक आमी हांगासर आयल्या हे घडये किर्तनगारा सांगता हांव मेळटां आनी तुजो सांगात साकूंक हांव आशेतां साका आनी पळया कितलो स्वादीक आमचो सोमी जावन आसा तसो अणभव जोडून पळया कितलो स्वादीक आमचो सोमी जावन आसा मोगाचें न्हू सांत आगोस्तीन म्हणलीं तीं उतरां आमचे काळजांत तकल्यान जेजू थंय मात्र आमी विशय घेवंक शकता तोच जेजू आमकां हरी एकल्या की ह्या पळय सक्रामेंतांतल्या जेजूक आराधन करूंक आपयता गावया आमी गीत जेजू आपयता. जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता दुखां आमची पोसता धैर्यान आमकां बोलता दुखां आमची पोसता धैर्यान आमकां बोलता खंयच्याय घडये ओलो दिल्यार तक्षण जेजू लागी आस्था खंयच्याय घडये उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागी आस्था जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत जेजू आपयता कश्टां सांप्रताना नसतां अडसताना कश्टां सांप्रताना नसतां अडसताना निरात नाका धैर्यान आपय तो तुका उकलन करता निरास नाका धैर्यान आपय तो तुका उकलन करता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता पिडे शिडे वेळा जेजू ओलो दिल्या पिडे शिडे वेळा
सावदी भेदभाव नासता भलायकी ताची पाटी दिता कोणी तो सावदी भेदभाव नासता भलायकी ताका पाटी दिता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका आम्हा सर्वांक गोपान घेवच्याक विशेव दिवच्याक शांत समाधान दिवच्याक पिडा गूण करच्याक आमची पातकां मोगसूंच्याक ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटिले जावच्याक ताका आराधन करच्याक जेजू आपयता तुका आमचे तो पुजता धैर्यान आमकां तो पोसता कश्टान सांपडटना नश्टांत वळवळटना निराश भोगतना जेजू आपयता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. मोगाचेरो इतलो बरो व्हडलो भाव सडवंदार आमचो इश्ट जेजू जावन आसा तुमच्या म्हज्या आमच्या सर्वांच्या मोगा खातीर ह्या उंड्याच्या रुपाक खाल जावन त्या उंड्याच्या रुपांत तो आसा कोणी तुमकां साणीत जाल्यार हांव तुमकां सांडचो ना म्हजे सरशी तुमी येया हांव तुमकां विशेव दितलो हांव तुमकां बुजोवन दितलो हांव तुमची पिडा शिडा गूण करतलो तुमचे सैतान दुस्मानाक तुमच्या दुस्पटायतलो म्हणसो जेजू आमचे सांगाता आसा त्या जेजूक आमी खालतेपणी आराधन करया मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो आज आमच्या जेजूक दिवं आमच्या थंय कांयच ना केवळ आमची पातकां मात्र आमी पातकी सोमी आमचे तन पयस पेद्रू म्हणलें उतरां आज आमची जावन आसात आमी पातकी जाल्यार खऱ्या काळजान खऱ्या मोन्यान उक्त्या काळजान दिनवासी काळजान ताका दिवचें आराधन आमचो जेजू स्विकार करता तुमची जबाब आमी तुका आराधन करता येसुम्या आमी तुका आराधन करता येसुम्या सो देव जाल्ल्या खातीर आमी तुका आराधन करता येसुम्या आमकां तुवें तुजो मोग दिल्ल्या खातीर आमी तुका आराधन करता येसुम्या आमकां तुवें पातकांतल्यान सोडयल्ल्या खातीर आमी तुका आराधन करता येसुम्या एका दिसा आमची जतन केल्ल्या खातीर आमी तुका आराधन करता येसुम्या आमच्या खातीर तूं जल्मल्ल्या खातीर आमी तुका आराधन करता येसुम्या आमच्या खातीर मनशाची कूड घेवन ह्या संवसाराक आयिल्ल्या खातीर आमी तुका आराधन करता येसुम्या मोरयेचे उदरी जल्मक तूं तयार जाल्ल्या खातीर आमी तुका आराधन करता येसुम्या त्या जल्माद्वारे साल्वासवाचें दार उगडल्या खातीर आमी तुका आराधन करता येसुम्या आमचो उजवाड जाल्ल्या खातीर आमी तुका आराधन करता येसुम्या तुज्या जल्माद्वारे सगळ्या संवसाराक तुवें नवें रूप दिल्ल्या खातीर आमी तुका आराधन करता येसुम्या गोवळ्यांक दिल्ल्या संदेशा मरिपा दुबळ्यांचो तूं मोग करता म्हूण आमकां दाखयल्ल्या खातीर आमी तुका आराधन करता येसुम्या जल्मान कुडो जाल्ल्या दिश्ट दिल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता येसुम्या आर मारिल्ल्या गूण केल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता येसुम्या विधवेच्या पुता जिवन केल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता येसुम्या संवसाराच्या बांसपासांतलें सोडयल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता येसुम्या वादळांतले शिसांक बचाव केल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता येसुम्या आकुडलेल्या हाताच्याक बरें केल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करता
करता हूँ यीशु म्याम गेनेझरांतल्या पिडेस्तांव गूण केल्ल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता यीशु म्याम कानानगान स्त्रियेच्या द्वेक दोनसा धांवडेल्ल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता हूँ यीशु म्याम बेतसाइदाच्या कुर्ड्याक दिश्ट दिल्ल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता हूँ यीशु म्याम जिवन जाल्ल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता हूँ यीशु म्याम दाखोडकारांक गूण केल्ल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता हूँ यीशु म्याम केप्यांनी आयकोनचें केल्ल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता हूँ यीशु म्याम मोन्यांनी उलोवचें बरें केल्ल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता हूँ यीशु म्याम तोंट्यांनी सालाशें केल्ल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता हूँ यीशु म्याम मेल्ल्या जिवन केल्ल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता हूँ यीशु म्याम शतापतीच्या साकराक गूण केल्ल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता यीशु म्याम जायराच्या दुवेक गूण केल्ल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता यीशु म्याम पेद्रूच्या सासूमाय गूण केल्ल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता यीशु म्याम रक्तस्रावाचे स्त्रिये गूण केल्ल्या जेजू आम्ही तुका आराधन करता यीशु म्याम हांगासर आयिल्ल्या मासमेस्तांक गूण करचे जेजू आम्ही तुका आराधन करता यीशु म्याम हे देव बाबा बापा तुझरीच्या सरपडण तुका नामान करता आराधन आणि वंदन करो जीवन आमचे समर्पिता आराधन आणि वंदन करो जीवन आमचे समर्पिता Gesù Cristo tu sergica serpodon tuka naman kata arada ani vandan karo serpodon tuka naman karta आराधन आणि वंदन करो जीवन आमचे समर्पिता आराधन वंदन करो जीवन आमचे समर्पिता हालेलुया Hallelujah. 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 हर गान जिसको प्राप्त का जिस महिमा का जिस स्तुति का जिस Hallelujah. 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 हर गान का समय गुलाम महिमा आराधन वंदन वैभव का Hallelujah. Hallelujah.
अद्वेंतच्या काळार आमी आसात. अद्वेंतान जेजूच्या येण्याक पयले येणे सवडात करतना ताच्या जल्माक आमी आत्मीय रितीन तयारी करता आसतना ताच्या दुसऱ्या येण्याक आमी जावप थंय राखून आसचे साकोर जावन आसा. हो एक तयार असो काळ, जेजूक आमच्या काळजान स्विकार करचो काळ. जेजू आमच्या काळजाच्या दारार बोडोवन आसा. आमच्या काळजांत येवंक तो आशेता. तसो दैवीक अनुभव आमकां दिवंक आशेता. जेजूचो जल्म स्विकार करूंक आमी तयार आसा ओंगी. आत्मी रितीन आमी तयाराय जाल्या ओंगी. जेजूचो जल्म आमच्या काळजान जायतगी थोडो वेळ मौनपणी आमकां समी विचारया. एक चिंता पाटयनातलें, आपणाच्या जिणे वयर नदर घालिनातलें. आमी पातके गे घातके गे सांतगी म्हूण व्हरून पळयतलें जीवन व्यर्थ जावन आसा. पापसाय फ्रांसीस म्हणटालो गे तुमचे बरे जिणे जियोंक आत्मीक जिणे जियोंक तुमी गळाय करिनाकात. जेजू म्हणटा वेळ भरती जाला, काल लागीं पावला, सर्गेचें राज लागीं पावला. पातकी जिणे बदला, म्हज्या सरशीन तुमी येयात. आमची उणें पळोवन आमी वळखून घेवया. जेजू लागीं देवा बापा लागीं आमकां बक्षी म्हूण आमी मागया. ह्या आल्तारी मुखार ह्या पवित्र साक्रामेंता मुखार उबे रावूंक दिमेर पडोवन आराधन करूंक आमी फावो न्ही मोगाचें न्हू जाल्यार जेजू आमकां बक्षिता. तुमची जावाब सोम्या जेजू आमकां बक्षी. सोम्या जेजू तूं आमकां बक्षी. अद्वेंताच्या काळार फावती तयारी करूंक चलवल्ल्या खातीर सोम्या जेजू आमकां बक्षी. दिसपट्टे जिणेंत जायते फावटी चुकोवन पडलेल्या खातीर सोम्या जेजू आमकां बक्षी. तुजे सांगात म्हूण भोगूंक चुकोवन पडलेल्या खातीर सोम्या जेजू आमकां बक्षी. तुजे उतार आयकून नियाळून जियोंक आमी चलवल्ल्या खातीर सोम्या जेजू आमकां बक्षी. संवसारी संगतेचे गुलाम आमी जाल्ल्या खातीर सोम्या जेजू आमकां बक्षी. हेरांक आमचे जिणेंत आमी प्रेरणा दिवंक फाटीं केल्ल्या खातीर सोम्या जेजू आमकां बक्षी. देखी बरी क्रिस्तांव जिणी जियोंक चलवल्ल्या खातीर सोम्या जेजू आमकां बक्षी. गरजेवंतांक पावोवंक आनी कुमो करूंक आमी प्रयत्न करिनातल्या खातीर सोम्या जेजू आमकां बक्षी. दिसपट्टे अंतस्करणाची झडती करूंक आमी चलवल्ल्या खातीर सोम्या जेजू तूं आमकां बक्षी. जिणी परिवर्तन करूंक फावो ते प्रयत्न करिनातल्या खातीर सोम्या जेजू तूं आमकां बक्षी. कुडीच्या वडण्यांक आमी बली जाल्ल्या खातीर सोम्या जेजू तूं आमकां बक्षी. कश्टांवार आमचे जिणेंत येता आसतना तुजे सक्तेचेर आमी दुबावल्या खातीर सोम्या जेजू तूं आमकां बक्षी. कुटुंबाची जबाबदारी बऱ्या रितीन बरी करूंक चलवल्ल्या खातीर सोम्या जेजू तूं आमकां बक्षी. कुटुंबांत माया मोगाचो आनी भक्साचो स्पिरीट वृता करूंक चलवल्ल्या खातीर सोम्या जेजू तूं आमकां बक्षी. बेजाराय आयिल्ल्या वेळार एकामेका भोगसून समाधानान जियोंक चलवल्ल्या खातीर सोम्या जेजू तूं आमकां बक्षी. आमची पदकां बक्षी म्हूण देवा कडेन मागया. देवा दया काकुतेच्या म्हणलें तें कंतार घावया. देवाचा या काकुलतीच्या बोगस बापा मोगाच्या
आसलो जेजू आमचे कडेन उलोवंक आशेता. ताच्या जिविताची उतरां आमकां तो दिवंक आशेता. जिविताचे सत कितें म्हणून आमकां उगडापे करूंक आशेता. ताचे खरें भाऊ भयणी जावय जायचे जाल्यार आमी कितें जायचें म्हूण तो अपेक्षिता. ताचे उतार आमी आयकूंक आमी उबी रावया. सांव मातेवा पोरमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. अध्याय 12 व्हडलो 7:9. जेजूचे आवय आनी भाऊ भयणी अशें लोकांच्या जोम्या लागीं आनीकी तो उलोवन आसतना ताची आवय आनी ताचे भाव थंयसर येवन पावले आनी ताचे लागीं उलोवन म्हूण भायर रावले. तवळ कोण एकल्यान ताका वचून सांगलें, आळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यात, तांकां तुजे लागीं उलय जायकय. पूण जेजून आपणाक ही खबर दिल्ल्या जाप दिवन म्हळें, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण? आनी आपल्या सिसांक हात दाखोवन तो म्हणालो, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जो कोण सर्गी आसा त्या म्हज्या बापाची खुशी करता, तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाचे उतार हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. हांगा आसात म्हजी आवय, म्हजे भाव आनी म्हजी भयणी. कोण बापाची खुशी करतात, तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, प्रख्यात बरयणार कार्लबा दैवीशास्त्री म्हणटा गे, आमचो क्रिस्तांव कातोलीक धर्म एक विपर्य जावन आसा. दोन सतां एकामेका तदविरुद्ध विपर्यस. गोवा सकन मातयेन पळोवन मेल्ल्या कडेन एकोडो सुरता, मेल्यार तेच फळ दिता. मेल्ल्यांत आमी जियेतल्या, मेल्यार आमी नवें जीवन जिवीत जोडटल्या, दिल्ल्यांत आमी घेतल्या. कोण हांगासर पयलो जाता तो निमाणो जातलो सर्गार संवसारार. हो जावन आसा विपर्यास. मोगाचे न्हू, आज जेजू म्हणटा, न्ही तुमकां कोणें जल्म दिला, जावं पुरो ती ह्या संवसाराची तुमची आवय, जावं पुरा तुमच्या आवय बापाय जल्मले तुमचे भाव आनी भयणी, तुमचे भाव आनी भयणी जावन आसात. मासा रक्ताचो संबंद हें आसा. आनी ह्या मासा रक्ताचे संबंद आमी सडीत गमान दिता, गौरव दिता. आमकां ती मोगाची जावन आसा. ब्लड इज थिकर देन वॉटर आमी म्हणटा. रगात उदकाच्या की धाड जावन आसा, पूण विपर्य जावन आसा तो जेजू म्हणटा, द स्पिरीट इज थिकर देन द ब्लड. पवित्र आत्म्या वरवीं उपजाल्लें तें कुटाम, तो संबंद मासा रक्ताच्या संबंदाच्या की सडीत घट जावन आसा. जेजू म्हणटा, न्ही कोण नोवेनाक येतात, आराधनाक येतात, रेतीरेक येतात, इगेजी दिंबयेर पडून 26 वरां मागणें करतात, सोम्या सोम्या म्हूण उलो मारतात, ती म्हजी म्हजी भयण आवय भाव न्ही. कोण म्हज्या बापाची खुशी करतात गी, ती जावन आसात म्हजी आवय, भाव आनी भयणी. आमचे बापा म्हळ्यार मागना जेजू आमकां शिकयलां, तुजी खुशी सर्गात जाता तशेंच ह्या संवसारांत जावं. जेजू सांगला, हांव आयला न्ही म्हजी खुशी करूंक, म्हज्या बापाची खुशी करूंक हांव आयलां. म्हज्या बापाची खुशी करची म्हळ्यार तें जावन आसा म्हजें सदांचें खाण. वय मोगाच्या भावनान भयणीनो, आमची खुशी करूंक आमकां सदांच आमकां संतोश आनी आमकां ती सुलाभ. पूण हेरांची खुशी करूंक, हेरांनी सांगलें आयकूंक, मालगड्यांनी सांगलें आयकूंक आमकां कश्ट मारतात. पूण जेजू म्हणटा, कोण म्हजें उतार आयकतात, म्हजें उतार जी येल्ली नियाळ केल्ली तुमकां बुधबार सांगतात, तांची खुशी करतात जाल्यार तुमी खंडीत जावन तुमी म्हाका मोगाची जातल्यांत. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जेजू म्हणटा, कोण देवाचे उतार आयकता, देवाची खुशी करता, देवाचे उतरां प्रमाणे चलता गे, तो खटपार बांदलेल्या एका जानवयाच्या मनशा बरे. आवूर आयलें, वादळ आयलें, वार आयलें,
जाल्यार तें घर शेबी तरां उरलें, कित्याक देवाच्या कुशे प्रमाणे देवाच्या उतरा वयर बांदून हाडलें तें. पूण कोण देवाची खुशी करूंक पाटी करतात गे, आपणाचीच खुशी करतात गे, भावाचा विरोध येतात गे, तांच्या जिवनान ल्हान ल्हान कश्ट आयल्यार ल्हान ल्हान वारे वादळ आयल्यार तीं पडटात, तांचो भावार्थ कोसळटा आनी देवातान पयस वेतात. मोगाच्या भावनेनी भयणीनो, सदांच आमी देवा लागीं सारजे, कश्टान आयिल्ल्या वेळार, पिडा शिडा आयिल्ल्या वेळार, सुख संतोष आसल्या वेळार देवा तुजी खुशी कितें? लॉर्ड वॉट डू यू वॉन्ट मी टू डू? देवा आमी कितें करूं जाय? सान फ्रांसीस आसिसाक देवान आपयलें, कोणाची सेवा करची बरी? गुलामाची गी धनियाची? आनी सान फ्रांसीस म्हणालो धनियाची. तरी कित्याक तूं गुलामाची सेवा करताय? कित्याक तूं संवसाराची सेवा करताय? आनी सान फ्रांसीस विचारलें, सोम्या हांवें कितें करूं जाय? वोस पळोवंक जाली दुरास्ती, पळोवंक जाली म्हजी इगस्ती, दुरास्ती कर वय मोगाचे न्हू. मिसाच्या वेळार आमी वांजेल वाचताले हांव, थंयसर जेजू आमकां हे ओपार सांगता दोगा पुतांची. बापोय येवन पयले त्या पुता सांगता, वोस म्हज्या दाका म्हळ्यार तूं काम कर. आनी तो पूत म्हणटा, जायत बाबा हांव येता म्हणटा, वसाना म्हणटा, पूण मागीर तो येता. पयलें बापायक अविदय जाल्यार मागीर तो कालतो जाता आनी वेता. आनी एकलो पूत म्हणटा हांव येता म्हणटा, पूण तो वसाना. आनी कोणें ताज्या बापायची खुशी केल्ली? तो वसाना मुळे जाल्यार, उतरांनी वसाना मुळे जाल्यार करण्यांनी ताणें करून दाखयलें. तो गेलो आनी ताणें बापायची खुशी केली. एक्शन स्पीक लावडर दॅन वर्ड्स म्हणटा हांव. आमी करचीं कर्तुवां, आमचीं कामां तीं आमच्या उलोवच्या की दडत मापान तीं गाजयतात. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमच्या जेजू गरज आसा तेंच ताची खुशी करची, ताच्या सांगाता आमी रावचें. मोरी आमची माय, ती आमकां एक आदर्श जावन आसा. कशें आंज बडव्यान मोरये कडेन येसानी एक सवाल विचारलें, तूं देवाक मनीस जावंक सोडताय गी? तूं सर्ग ह्या संवसाराक येवंक तुका खुशी आसा गी? सर्गाव आसलो जेजूक ह्या संवसाराक इमॅन्युएल जावंक तूं एक अवकाश करून दिताय गी म्हूण विचारल्या वेळार तेची खुशी. तुवें सांगलें, हांव जावन आसा सोम्याची 4 अंदासी, तुज्या शब्दा प्रमाण म्हजें ती जावं. आमकां कितलोय दुडू आस्त बदीक आसूंक पुरो, कितलीय ग्रेस्तकाय आसूंक पुरो, कितलेय शिकाप आसूंक पुरो, पूण मोगाचें न्हू, केन्ना आमी कालते जावन बापा तुजी खुशी जावं न्ही म्हजी खुशी आमी म्हणटा गे. तें जावन आसा वर्ते इनाम, वर्ते कानीक आमकां जिवीत दिल्ल्या देवाक आमी तें पाटी दिवचें. तेंच जेजून आमकां दिलां. आनी तो म्हणटा, हांवें म्हाका म्हणून तुमकां दिला, तुमी म्हज्या खातीर म्हणून तयार आसात गी. आमी भियोवचें नाका, तो जेजू आमच्या संगाता आसा. तेंचे खातीर आमी म्हणया, आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका. Sambaltolo, Dusmana Hatanto,
तुका सोडतलो मोराची कुटवी वित्रंगण कोणे नेटयल्या सोबीत पाचव्या रंगण केला कोणे सोपयला अदिसैनाका काय बियेनाका अप्यामुचातो अदिसैनाका काय बियेनाका. एक पुटी एक आवय आपणाच्या पिडेस्त बाळका घेवन फ्रांसांतल्या लुर्दाच्या मोरयेच्या पुण्यशिता गेली आणि थंयसर त्या मोरयेच्या पुण्यशित्याच्या ग्रोट्ट्या मुखार मोरयेच्या इमाजी मुखार आपणाच्या भुरग्या धरून दुकान तिणें मागलें मोरये तुजी खुशी वय जाल्यार म्हज्या ह्या बाळकाक बाळशा तूं घेवन कर. रडली ती रुदान तिणें केलें मागणें तिणें केलें आपणाचें बाळशें गूण जावं ना. अखेरेक त्या बाळशाक वेंगेन घेवन फाटी येता आसतना एकल्यान तिचें दुकान पळोवन तिचें मागणें पळोवन तिच्या कडेन सारलें. दुकानी मोरये कडेन मागलें पयसतान तूं आयिल्ली देवान तुजें मागणें आयकूना कितें भोगता तुका. ती म्हणाली खंडीजान देवान म्हजें मागणें आयकलां म्हजें भुरगें म्हजें बाळशें गूण जावन जावं पुरो पूण आज हांव जाणा जालें मोरये मुखान देवाची खुशी म्हज्या बाळशाचें हांवें जतन काडूंक जाय पोस करूंक जाय. हें जावन आसा म्हजें बाळ एक न्ही एक दीस तोच देव तीच मोरी म्हज्या बाळकाक भलायकी दितली. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. मोगाच्या भावांनी भयणीनो कशें मोरयेन आपणाक कसं देवाक भेटयलें बरें ह्या पवित्र सक्रामेंतां आसलेल्या जेजूक आमकां आमी भेटोवया आमच्या पिडेस्तांक आमी भेटोवया आमच्या ह्या फ्रिगस कुटुंबाक आमी भेटोवया आमच्या कुटुंबाक आमी भेटोवया आमच्या वाड्याक आमी भेटोवया शेजाऱ्यांक आमी भेटोवया कोणें आमकां मातशें आमचे कडेन मागोवंक सांगला तांकां समेस्त आमी भेटोवया आमच्या काळजांतली मागणी विनवण्यो आमी ताका भेटोवया. पयस सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद घेवन दिंबयेर पडून आमकांच आमी तयार करया. हे आशिर्वाद सोड पिडेस्तांचेर आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर परगांवांतल्या आमच्या सांद्यांचेर युवाजनांचेर ह्या फिरगस कुटुंबाचेर पडोवन दी म्हण आमी मागया. Itia boda sakramenta sestang naman karuya purvela त्या rupa bodha navyo iti adarya salvon vecha askut visya babartaci boltivya जसे बापा तसेच पुता उल्हासानी स्तुतीसा पदवी महिमा सस्ता सस्ता एका स्थळ्या हर्षिता तुका दोघांच्या स्पिरिता समसमी नावता प्रार्थूया. हे देवा विचे सक्रामेंत काल तुझ्या कष्टांचा उडा तुवें आमकां
वसना आमेन. Giêsu navi japakila Santa Coni Vodya Bukta Devsartacha Navan Ulta Kore Pires Bore Saka Daryang Sampinto Pormaita Anlang Panglang Perang Pauka Itay Sanla Dakun Dita Lana Vodang Busong Datta संतांच्या पांयांतळ आमी आयल्या हांगासर ताचे दोन आमकां मेळ्ळ्या स्वरूपकारां खातीर अर्कां दिवंक तशेंच आमचे ते सवां ताका भेटोवंक ते एक सावन फाटल्या दिसांनी जें कितें आमी ताचे लागीं मागलेलें ताचे ससाय ताचे मजत आमी मागलेलें आनी तें ताणें आमकां सोडून दिल्लें आसा सर्गी बापा तावून तें आमकां बेसवां आमकां ताणें दिल्लीं आसा खातीर ताचो उपकार बावडया एकल्याक सर आपायांतलें प्रत्येक जाण रस्त्या अवघडांतले राग केल्ल्या खातीर ताणें सांगून बापा कडेन मागल्या वेळाक राखलें ताका ह्या खातीर अर्कां दिता तशेंच आमच्या जिवितांत मेळ्ळ्या उपकारा खातीर अर्कां दिवन सांगता म्हणया अर्कां तुका सोम्या जेजू अर्कां तुका सोम्या जेजू आमचो नामान सदांतून एक पाठोवन आमी सांगता म्हणया मुझा तू जाऊन असा विचार पलकडे कृपेचे जेजू आणि तुझे ते बापा सांगरांचा सो कालतो भोवाजेपासून पुढचा तू बदलायचा उघडाच करियाचे प्रचार सभा आपल्या गरजांत खूप मोकळे बुद्धवान पेनी कार करू नाही म्हणून राज कर तू कृपेने आणि जेजूचा मागून विष्णू तीर पाते आणि कान घेऊन आणि मुझे मागणे फळ जाऊन जन्म हे सांगताने आजच्या प्रचाराचा गरजेवाला आधारा मगायची जिम्मेदारी गरजेवाला करायची आमच्यो गरजो हाडनामेंगसर आसाव आमचे ते सवा हाडनांगसर आसाव ती आतां संतान बापा कडेन आमी भेटोवन दिवया थोडी तांचे ते सवां बरोवन घाल्लीं आसात तांचे पासून आमी मागया एकल्याच्या कातीची पिडा गुण जावचे खातीर मागून आसा एकल्याची कॅन्सर पिड्या चिकित्सा जावन आसा ती बेगीस गुण जावचे खातीर बरे भलायकी मेळचे खातीर मागून आसा एकल्याचें ऑपरेशन आसा तें बऱ्या तरेन जावचे खातीर मागून आसा एकल्यान तिका दिल्ले पयशे पाटी मेळचे खातीर मागून आसात एकल्याक घरांत बरे कुटुंबाची भाड्याक येवचे खातीर मागून आसा इल्लेच्या कुटुंबाचें काजराचें कार्य आसा तें बऱ्यान जावचे खातीर मागून आसा ह्या त्या सवा खातीर आमी मागया तशेंच आमचे कडेन कोणें मागोवंक सांगला सोडास आमी काडया तांचे पासून ते आमी मागया आमच्यो त्यो गरजो मौनपणी आतां आमी संत मरिफा सर्गी बापाक आमी भेटोवया ही आमच्या सरगर्जांनी तसो आदार मागोवन सांगता म्हणया देखून या आमच्या गरजेन म्हाका बुजय आनी त्या पाटीने सोकार म्हाका दी होकार म्हाका मेळटस तुज्या दुर्बळाच्या त्रासात कांय कुणी कांता म्हणटा दिता बापाचे ताचे नावी आशीर्वाद दी आमेन येवत्या संता संतांनी तुझ्या मागण्यावरवी मोहन सोनारा देवसारी सर्वांची वचची गुड्या पैसे सामून राज कर तुझे मारी कडेन सांभाळकी मेळटा उसामर्दे जातात बंदीचे सगळे तुटून पडतात तोटे उडून चलतात गुरडे पळयतात केपे आयकतात मने उलयतात बाय पडलेल्यो वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलेले सर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपय घरच्यांना पयस जाता
आणि आमच्या स्वर्गात तू पावताय स्वर्पात्याने तुझे जवळ तुझी कुमकमी मागता इतल्या वाडाशन आम्ही मागता ते सर्व आमकां जोडले तुझी पोटी संसारात करे आमेन. सांत अंतोनिया बापासो विनंती कर. क्रिस्तच्या बसने कमी पावसांचे काठी प्रार्थुया सर्वेस्परा ससनाच्या देवा तुवें पादवाच्या भाग्यवंत अंतोनी खऱ्या भावार्थ सौशा प्रसंगदार आनी गरज्या कांतान असलेल्यांचो ती राष्ट्र करून दिलो. हाचो पाटला करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी हाची मदत आमकां मेळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पळयत आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राज्य चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांत अंतोनियाचे रेलिकेचो आशिर्वाद जडूंक आमची तकली बागोवया. Love.